मुख्य नगर नियोजक राजेश नायक हांच्या आड शिस्तभंगाची कारवाय करीत तांकां सेवेंतल्यान निलंबीत केलेलें आसा. तांकां कार्मीक खात्यांत हाजेरी लावपाचो आदेश दिला. तशेंच सक्षम अधिकाऱ्याची परवानगी घेतले बगर राजेश नायक हांकां कार्मीक खात्यांतल्यान भायर वचपाक मेळचें ना. दक्षता खात्यान ही कारवाय केली. फाटल्या कांय दिसां सावन राजेश नायकाचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप जाताले. ह्याच फाटभुंयेर राजेश नायकाक निलंबीत केल्ल्याचें आयकुपाक येता. शेळवण कुडचडे हांगासरल्या बेकायदेशीर रेवेंचेर केपेंचे मामलेदार, खण खाते आनी कुडचडे पुलिसांनी धाड घालून रेंव आनी पंप जप्त केले. ह्या वाठारांत बेकायदेशीर रेंव काडप सुरू आसा अशी म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळिल्ली. ताच्या वयल्यान ही कारवाय जाल्ल्याचें कळटा. शेळवण कुडचडेंतल्या बेकायदेशीर रेंवेचेर केपेंचे मामलेदार, खण खाते आनी कुडचडे पुलिसांनी धाड घालून रेंव आनी थंयचे पंप जप्त केलेले आसा. शेळवण कुडचडे वाठारांत बेकायदेशीर रेंव काडप चालू आसा अशी सुत्रां कडल्यान तांकां म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत ही कारवाय केली. तशेंच रेंव आनी थंयसरचे रेंव काडपाचे पंप जप्त केल्यात. पहलगाम हल्ल्याक लागून केंद्रीय फुडारी व्यस्त आशिल्ल्यान गोंयची मंत्रिमंडळ फेरबदल प्रक्रिया फुडें धुकल्ला. आतां मंत्रिमंडळ फेरबदल केन्ना जातलो ह्या विशीं नेमकें सांगप कठीण. मात कांय दिसां पयलीं मंत्रिमंडळ फेरबदलाच्या चर्चांक बरोच नेट आयिल्लो. त्या वेळार मंत्रीपदां खातीर दिगंबर कामत, डिलायला लोबो आनी संकल्प आमोणकराचें नांव चर्चेत आशिल्लें. अदीं मदीं केदार नायकाचेंय नांव आयकुपाक येतालें. हे सगळे फाटभुंयेर साळगांवचो आमदार केदार नायकान वेगळीच आतां मागणी केल्या. तो म्हणटा आपूण आमदार म्हणून समाधानी आसा. मंत्रीपद दिवपाचेंच आसा जाल्यार तें आपल्याक नाका, कालांगूटचो आमदार मायकल लोबोक दियात खंय. कित्याक तर तांकां मंत्रीपद दिलें जाल्यार बार्देस तालुक्याची उदरगत जातली अशें तो म्हणटा. फाटल्या दिसांनी कोने प्रियोळांत रस्तो हुपतना अपघातात ब्लॅक पॅन्थर जखमी जाल्लो. उपरांत रान खातें आनी SAWE संस्थेन तांकां रेस्क्यू केलो. मात ताका जिवनदान दिवपाक रान खात्याक अपेस आयलें. ह्या प्रकरणाची गंभीर दखल घेत रानमंत्री विश्वजीत राणेन ह्या प्रकरणाचो रान अधिकाऱ्यां कडल्यान सखोल अहवाल मागयलो. आतां पोस्टमॉर्टम अहवालात त्या मादी ब्लॅक पॅन्थराच्या पोटांत तिगां पिलां आशिल्ल्याचें कळटा. रस्ते अपघातांनी जनावरांक मरण येवचें न्हय हाच्या खातीर उपाय येवजण गरजेची आसा. लोकां मदीं जागृती हाडप गरजेचो आसा म्हणून वन्यजीव अभ्यासक आनी रेस्क्युअर चरण देसायान सांगलें. ह्या घडणुके उपरांत रानमंत्री विश्वजीत राणेन कडक आदेश दितना हे अपघाताक कारणीभूत गाडयेकाराचो सोद घेवचो म्हणून सांगिल्लें आसा. मात त्या ब्लॅक पॅन्थराचेर गाडी मारप्याचो सोद आजून लागिल्लो ना. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दिल्लींतल्या निवासस्थानाचेर मंगळारा सांजे म्हत्वाची बसका जाली. ह्या बसकेत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, केंद्रीय सुरक्षा सल्लागार अजीत डोवाल, CDS general Anil Chauhan, विदेश मंत्री एस जयशंकर हांचे सयत तिनूय सैन्य दळाचे मुखेली हजर आशिल्ले. ह्या बसकेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें भारतीय सैन्याच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. ह्या बसकेत प्रधानमंत्र्यांनी आतंकवाद्यांचेर व्हड कारवाय करपा विशीं लश्करांक संकेत दिल्यात. आतंकवाद्याचेर केन्ना कारवाय करची ते लश्करान थारावचे. ह्या खातीर लश्कराक पुराय स्वतंत्र मेळटलें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगलें. भारत आतंकवाद्यांक फावो ती जाप दितलो, लश्कराचेर म्हजो पुराय विश्वास आसा अशें उलोवप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केलें. वाळपयच्या जवाहर नवोदय विद्यालयाची सामकी बाबत स्थिती जाल्लेली आसा. ह्या विद्यालयात एकूण 350 विद्यार्थी शिकतात. दुर्दैवाची गजाल म्हटल्यार ह्या विद्यालयाची संरक्षण वण्टी सामक्यो कोसळ्ळ्यात. विद्यार्थ्यांक खेळपा खातीर खेळां मैदान ना. संरक्षण वण्टी कोसळिल्ल्यान रानटी जनावरां विद्यालयाच्या आवारांत येवपाक लागल्या. हे सगळे दुरुस्ती कामा खातीर वाळपयच्या जवाहर नवोदय विद्यालयाक केंद्रा कडल्यान 2 कोटी रुपयांच्या निधीची तरतूद जाल्या. मात हो निधी ह्या विद्यालयाक वापरपाक मेळना, कित्याक तर विद्यालयाच्या जमिनीचो विशय न्यायालयांत चालू आशिल्ल्यान दुरुस्तीची कामां करपाक मेळना. ह्याच विशया वयल्यान बुधवारा पालकांनी खासा बसका घेतली. विद्यार्थ्यांक उप्रासपी समस्यांचेर ह्या बसकेत चर्चा जाली. कोर्टात ह्या विशीं याचिका दाखल करतले असो निर्णय बसकेत जालो. तशेंच सरकारान लेगीत ह्या समस्येचेर लक्ष घालचें अशी मागणी पालकांनी केल्या. बेतालभाटी स्पोर्टिंग क्लबान पेनाल्टी शुटआवटात CAC कासावलीक 5-4 अशी मात दीत Saint Roch super soccer inter village football सर्तीच्या फुडल्या फेरयेंत प्रवेश केलो. ही मॅच माजोर्डा फुटबॉल मैदानाचेर जाली. मॅचीचे शेवट मेरेन दोनूय पंगडांनी एकूय गोल करूंक नाशिल्ल्यान मॅच बरोबरीचेर आशिल्ली. उपरांत टाय ब्रेकांत बेतालभाटी पंगडान CAC कासावलीक 5-4 अशी मात दीत बरी कामगिरी करीत मॅच आपल्या सायडीन घुंवडायली आनी जैत जोडले. हातूंत CAC कासावलेचो गोलकीपर जोवितो डिसोजान मात बरी कामगिरी केल्ल्यान ताका मॅन ऑफ the match पुरस्कार फावो जालो. अक्षय तृतीयाच्या शुभमुहूर्तार उत्तराखंडातल्या श्री गंगोत्री धामाची दारां भक्तां खातीर बुधवारा सकाळी विधीपूर्वक उक्ती जाली. उत्तराखंडाचो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांच्या हस्तुकीं ही दारां उक्ती जाली. ह्या निमतान श्री गंगोत्री देवूळ आकर्शक अशा फुलांनी सजयल्लें पळोवपाक मेळ्ळें. पुराय गंगोत्री धामाच्या वाठारांत उमेदीचें ल्हार फांकला. भक्तांनी व्हडा संख्येन ह्या सुवाळ्यांत वांटो घेवन देवाचें दर्शन घेतलें. श्री गंगोत्री सयत यमुनित्रीच्या देवळाची दारां लेगीत उक्ती जाल्ल्यान 4 धाम यात्रेक अधिकृतपणान सुरवात जाल्ली आसा. 2 मेक केदारनाथ धामची दारां उक्ती जातली, जाल्यार बद्रीनाथ धाम दर्शना खातीर 4 मेक उक्ते जातले. इच्छूक भक्तांनी पोर्टला वरवीं 4 धाम यात्रेचो लाव घेवचो अशें आवाहन ह्या वेळार उत्तराखंडाचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामीन केलें. शिरगांवच्या श्री लयराय देवीच्या गांवागांवांनी धोण भक्त आसात. शुक्रारा जावपी जात्रे निमतान भक्तगणांच्या कडक उपासाक सुरवात जालेली आसा. गांवागांवांत देवूळ वा न्हंयेच्या कुशीक तळ उबारून धोण भक्तगण सवळे एकवत पाळटात. लाखेरे वाठारांतले धोण भक्तगण श्री बाळू मामाच्या देवळांत रावन एकवत पाळटात. धनगर भावांची 4थी पिळगी लयराय देवीचे एकवत पाळटात अशी म्हायती जाणट्या धोण भक्तांनी ह्या वेळार दिली. अक्षय तृतीया ही वैशाख शुक्ल पक्षातली तृतीया तिथी. ही 3.5 मुहूर्तांमदली एक. अक्षय तृतीयेक हिंदू धर्मांत व्हड म्हत्व आसा. ह्या दिसा लोक मुद्दाम गाडयो घेतात, घरप्रवेश करतात, दुकानां लेगीत सुरू करतात. ह्या दिसा खरेदी केल्ली संपत्ती केन्नाच नश्ट जायना खंय. ह्या दिसा भांगर चांदी खरेदी करप शुभ मानतात. देखून ह्या शुभ मुहूर्तार भांगर तशेंच चांदी खरेदी करपाक लोकांनी भांगरांच्या दुकानांनी बरीच गर्दी केल्ली आयज पळोवपाक मेळ्ळी. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळोवया दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. सबंद राज्यात घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, सत्तरी ते काणकोण आणि बार्देस ते केपे घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचा आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यांत? गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दिल्लींतल्या निवासस्थानाचेर म्हत्वाची बसका जाली. ह्या बसकेत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, केंद्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल, CDS general Anil Chauhan, विदेश मंत्री एस जयशंकर हांच्या सयत तिनूय सैन्य दळांचे मुखेली हजर आशिल्ले. ह्या बसकेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन भारतीय सैन्याच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. ह्या बसकेत प्रधानमंत्र्यांनी आतंकवादाचेर व्हड कारवाय करपा विशीं लश्करांक संकेत दिले. आतंकवादाचेर केन्ना कारवाय करची ते तांच्यांनी थारोवचें, ह्या खातीर लश्कराक पुराय स्वतंत्र दिल्लेलें आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन तांकां सांगलें. भारत आतंकवाद्यांक फावो ती जाप दितलो, लश्कराचेर म्हजो पुराय विश्वास आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें. सांखळे रवींद्र भवनाच्या वतीन उदक आडयात उदक जिरयात तशेंच बोरवेल ह्या प्रकल्पाचो शुभारंभ मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालो. रवींद्र भवनाच्या मुखार आशिल्ल्या उक्त्या सुवातेर हो प्रकल्प उबारतले. हातूंत पावसाचें उदक सांठोवन एक बांय तयार करतले. हो प्रकल्प एकदम फायद्याचो आशिल्ल्यान हेर सरकारी आस्थापनांनी अशी येवजण राबोवची अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें. बेकायदेशीर गांजा बाळगिल्ल्या प्रकरणात कुंकळ्ळे पुलिशेन एका 30 वर्साच्या तरणाट्याक अटक केली. मॅक्सवेल झेवियर फर्नांडीस अशें ह्या अटक केल्ल्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा. ताचे कडल्यान सुमार 25,000चो पाव कील गांजा जप्त केला. कुंकळ्ळे पुलिसान 30 वर्साच्या तरणाट्याक गांजा बाळगिल्ल्या प्रकरणात अटक केली. मॅक्सवेल झेवियर अशें ताचें नांव आसा, जाच्या कडेन हो गांजा सांपडलो. ताचे कडेन सुमार 25,000चो गांजा सांपडलो, जाचें वजन पाव किलो आशिल्लें. काश्मीर घातक पहलगाम आतंकी हमल्या उपरांत जनजीवन परतून स्थिर जाल्ल्याचें चित्र सध्या काश्मीरांत पळोवपाक मेळटा. डल सरोवराचो वाठार जसो की मुगल वाटिका, शिकारा सवारी, हावस बोट पर्यटकांक परतून आकर्शीत करपाक लागला. सध्या काश्मीरांतलो वाठार जो आसा तो पर्यटकांक आकर्शीत करताच, त्याच बरोबर हांगासर वातावरण लेगीत बरें आसा. बर्फाची ठिकाणां पर्यटकांक आकर्शीत करतात. तशेंच हळूहळू पर्यटक आतां काश्मीरांत येवपाक लागल्या आनी परिस्थिती सध्या स्थिर जाल्ल्याची हांगासर पळोवपाक मेळटा. डल सरोवराचो हो वाठार सामको सुंदर आनी आकर्शीत आसा. भारत आनी मॉरिशसा मदलो कायम स्वरुपी संबंद घटमूट करपा खातीर IOS सागरान हिंद महासागरांतल्या तांच्या ऑपरेशनल तैनातीचो भाग म्हणून 26 ते 28 एप्रील 2025 दरम्यान पोर्ट लुईस मॉरिशस हांगासर एक म्हत्वाची आनी फायदेशीर बंदर भेट दिली. भारत आनी मॉरिशस हांच्या मदलो कायम स्वरुपाचो संबंद घटमूट करपा खातीर IOS सागरान हिंद महासागरांतल्या तांच्या ऑपरेशनल तैनातीचो एक भाग म्हणून पोर्ट लुईस मॉरिशस हांगासर ही म्हत्वाची आनी फायदेशीर बंदर भेट घेतली. पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याचेर योगगुरू बाबा रामदेव बाबा जे आसात तांच्यांनी आपली भुमिका मांडल्या. पाकिस्तानान व्हडले खूब व्हडले पाप केला अशें ते म्हणटात आनी भारत सरकार निश्चितूच तांकां योग्य उत्तर दितलो अशें योगगुरू रामदेव बाबा हांचें म्हणणें आसा. निमणो सत्याचो विजय जाताच अशें तांचें म्हणणें आसा. प्रधानमंत्री पोशण येवजणेंतल्यान दिवपी मध्यान आहारात तेलाचें प्रमाण 10% उणें करपाचे आदेश शिक्षण खात्यान दिला. दर म्हयन्याक ह्या विशींचो अहवाल सादर करचो पडटलो. शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांच्या कडल्यान ह्या विशींचें परिपत्रक जारी जालां. मध्यान आहारात तेलाचें प्रमाण 10% उणें करपाचो आदेश शिक्षण खात्यान दिलेलो आसा. प्रधानमंत्री पोशण येवजणेंतल्यान दिवपी मध्यान आहारात तेलाचें प्रमाण कमी करपाचो हो आदेश आसा. दर म्हयन्याक ह्या विशींचो अहवाल सादर करचो पडटलो खंय. शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे कडल्यान ह्या विशींचें परिपत्रक जारी जालां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान भौशीक बांदकाम खात्याच्या कॉन्त्राटदारांचे प्रश्न सोडोवपाचें आश्वासन दिलें. PWDच्या कॉन्त्राटदारांनी वेगवेगळे विशय घेवन मंगळारा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतिल्ली. कामाच्या सुवातेर अभियंतो दवरपाची अट ल्हान कॉन्त्राटदारां खातीर काडून उडोवपाचें मुख्यमंत्र्यान मान्य केल्ल्याचें कॉन्त्राटदार सांगतात. त्या भायर हे बारीक सारीक विशय लेगीत जाग्यार घालपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान कॉन्त्राटदारांक दिलां. PWDच्या कॉन्त्राटदारांनी वेगवेगळे विशय घेवन मंगळारा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतिल्ली. कामाच्या सुवातेर अभियंतो दवरपाची अट ल्हान कॉन्त्राटदारा खातीर काडून उडोवपाचें मुख्यमंत्र्यान मान्य केल्ल्याचें कॉन्त्राटदार सांगपाक लागले आनी त्या भायर बारीक सारीक विशय लेगीत जाग्यार घालपाचें तांकां आश्वासन दिलां. सिंगापुरात बिल्डिंगाचेर जशी वर्टिकल फॉरेस्ट तयार करतात त्या धर्तरेचेर गोंयांतूय ही संकल्पना राबयतले अशें रानमंत्री विश्वजीत राणेन सध्या सांगलां. 300चो FSI आशिल्ल्या सगळ्या बिल्डिंगांनी वर्टिकल फॉरेस्ट तयार करपाची पडटले खंय. ही संकल्पना अंमलात हाडपा खातीर रोखडीच अधिसुचोवणी काडटले अशें मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. शारांनी ग्रीन कवर तयार करपा खातीर रान खात्यान फुडाकार घेतला. ह्या खातीर रान खात्यान नगर उदरगत खात्याच्या सहकार्यान हो उपक्रम फुडें व्हरपाचें चिंतलां. सिंगापुरात अशा तरेची वर्टिकल फॉरेस्टां आसात, त्याच धर्तरेचेर गोंयांत लेगीत वर्टिकल फॉरेस्ट तयार करपाचो विचार आशिल्ल्याचें मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट आनी एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीच्या बांबोळीच्या प्रकल्पाचें काम थांबोवपाचे आदेश पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन प्राधिकरणान दिला. हे बांदकाम सद्याक बंद दवरपाक सांगला. पर्यावरण संरक्षण कायदो फाट्यार मारून बांबोळे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट आनी एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीचें बांदकाम सुरू आशिल्ल्याचो आरोप आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकारान केल्लो. ह्या बांदकामा आड खर भुमिका घेत आरजीपीन आंदोलन लेगीत केल्लें. आरजीपीच्या आंदोलना उपरांत पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन प्राधिकरणान हे बांदकाम बंद करपाचो आदेश दिलो. बांदकाम थांबयलें ना जाल्यार पर्यावरण संरक्षण कायदो 1986च्या कलम 15 खाला कारवायेची शिटकावणी प्राधिकरणान दिल्या. मोहम्मद सुहेलाचो संबंद आशिल्ल्या बार्देसांतल्यो 193.49 कोटी रुपयांच्यो मालमत्ता ईडीन जप्त केल्यो. गेल्याच सप्तकांत रोहन हरमलकराचो आस्पाव आशिल्ल्यो 1600 कोटी रुपयांच्या जमिनीची कागदां जप्त केल्ली. बेकायदेशीर जमीन हातासपाच्या प्रकरणांत मोहम्मद सुहेलाचो संबंद आशिल्ल्या बार्देस तालुक्यांतल्यो 193.49 कोटी रुपयांच्यो मालमत्ता ईडीन तात्पुरत्यो जप्त केल्यात. ह्या नदी ईडीन 39.20 कोटी रुपयांच्यो 31 मालमत्ता जप्त केल्ल्यो. तशेंच गेल्याच सप्तकांत रोहन हरमलकराचो आस्पाव आशिल्ल्यो 1600 कोटी रुपयांच्या जमिनीची कागदां लेगीत जप्त केल्ली. उत्तर गोंयांत धाडी घालून जाले उपरांत आतां अन्न आनी वखदां प्रशासनान दक्षिण गोंयांत लेगीत रेस्टॉरंटांचेर धाडी घालपाक सुरवात केली. सोमारा राती साश्टी म्हालांत अन्न आनी वखदां प्रशासनान धाड घालून नितळसाण नाशिल्ली 2 आस्थापनां आनी 1 रेस्टॉरंट बंद केले. तशेंच 20,000चें सामानूय जप्त केल्लें. आतां उत्तर गोंया उपरांत अन्न आनी वखदां प्रशासनाची मोहीम दक्षिणेंत पाविल्ली आसा. उत्तर गोंयांत धाडी घालून जाले उपरांत आतां अन्न आनी वखदां प्रशासनान दक्षिण गोंयांत रेस्टॉरंटांचेर धाडी घालपाक सुरवात केल्ली दिश्टी पडटा. साश्टी म्हालांत अन्न आनी वखदां प्रशासनान धाड घालून नितळसाण नाशिल्ली 2 आस्थापनां आनी 1 रेस्टॉरंट बंद केले आनी 20,000चें सामानूय जप्त केले. शिक्षकांक टर्मिनल दुयेंसां खातीर पगारी रजा मेळटली अशें मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जाहीर केलें. शिक्षण खातें बेगीनूच ह्या विशींचें परिपत्रक जारी करतले. कला गुरुजन पुरस्काराच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. शिक्षकांक टर्मिनल दुयेंसां खातीर आतां पगारी रजा मेळटली, सुटी मेळटली अशें मुख्यमंत्र्यान तशेंच मंत्री शिक्षण मंत्री म्हणून दोतोर प्रमोद सावंतान हे जाहीर केल्लें आसा. शिक्षण खातें बेगीनूच ह्या विशींचें परिपत्रक जारी करपाचें आसा खंय. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत कला गुरुजन पुरस्काराच्या उक्तावण सुवाळ्यांत उलयताले. जुलय 2024 ते मार्च 2025 मेरेन कदंबाच्या इलेक्ट्रीक बसींतल्यान 16.92 लाख प्रवाशांनी प्रवास केलो. हातूंतल्यान कदंबाक 1.93 कोटी रुपयांची येणावळ आयली अशी म्हायती स्मार्ट सिटीचो सीईओ संजीत रॉड्रिक्सान दिली. कदंबान सुरू केल्ली कॅशलेस पेमेंट सुविधा प्रवाशांक सोयीची थारपाक लागल्या. प्रवाशांक ह्या सुविधा आवडिल्ल्यान बेगीनूच कदंबाच्यो बशी कॅशलेस करतले अशें तांचें म्हणणें. जुलय 2024 पणजेच्या रस्त्या वयल्यान पयल्याच फावट कदंबा एसी इलेक्ट्रीक बसी धांवपाक लागिल्ल्यो. सुरवातेक ह्यो बसी बस स्टँड ते मिरामार, दोनापावल आनी बांबोळे असो भायलो रूट घेताल्यो. मात रोखड्योच पणजेच्या भितरल्या रस्त्या वयल्यान इलेक्ट्रीक बशी धांवपाक लागल्यो. पणजे स्मार्ट सिटी खातीर वर्सभर बंद दवरून हॉटमिक्स केल्लो रस्तो परतून खणलो. पणजे सिवेजीच्या लायनीत बिगड जाल्ल्यान सरस्वती मंदीर इमारतीच्या मुखावयलो हो रस्तो परतून खणला. डागडुजी केल्ल्या स्मार्ट सिटीचे रस्ते परतून खणपाक लागिल्ल्यान नागरीक स्मार्ट सिटीच्या कामाचेर प्रश्नचिन्न उप्रासपाक लागल्या. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळया दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ. सत्तरी ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटीन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचा आवाज. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यांत? गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लडटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही.